For the first time म्हणजे केन्ना पोटान बटरफ्लायज येता म्हणटा पळय. आय नॉर्मली डोंट गेट दॅट, बट आय डोंट नो वाय आज बटरफ्लाय म्हणल्यार भिरमुट्यो पोटान येवपाक लागले अशें जालें तें. Respected dignitaries on the days, श्री माणिकराव ठाकरेजी आमचे इन्चार्ज गोंयचे, को इन्चार्ज डॉक्टर अंजलीताई निंबाळकर, प्रेसिडेंट बाब अमित पाटकर, लीडर ऑफ ऑपोजिशन बाब युरी आलेमा, MLA श्री कार्लोश आणि बाकीचे जे डिग्निटरीज जे हांगा बसल्यात ते, आणि म्हजे खूबशे मित्र जे हांगाय आसा, समोर आसा, आणि जे आज काळजान म्हाका घेवन हांगा जे आयल्यात. व्हेरी शॉर्ट टायम आमकां 3-4 दिसूच मेळिल्ले, आनी तितले आसतनाय हांगा जे लोक आमचे आसा बरोबर ते म्हजे वॉलंटियर्स म्हणून बाकी लोकांक पावूना आमी खुबश्या लोकां कडेन, एंड दे आर हियर, एंड आय स्टँड हियर विथ अटमोस्ट ह्युमिलिटी एंड एक्सेप्ट विथ ग्रॅटिट्यूड this love that I'm getting today. खूबशे गजाली उलयन दिसता पण आज टायमूय शॉर्ट आसा, पण आय विल टेल यू वॉट गेट्स मी इन टू पॉलिटिक्स. म्हजो आजो जाका बाप्पा म्हणून वळखता, खंय मेर्शेचो कोणीय आसूं आनी भायलो गोंयचो कोणीय आसूं, बाप्पाले हॉटेल म्हणल्यार ताका सगळे वळखता. तो म्हणल्यार काशीनाथ पालेकर, जो म्हजो आजो. आणि म्हजो बापूय अशोक पालेकर, तांकां सर म्हणून वळखता, ते आज आमच्या बरोबर ना. आणि आय एम शुअर दे बोथ मस्ट बी वॉचिंग मी फ्रॉम हेवन. खंय ना खंय तरी आय मिस देम टुडे. कारण आमकां ज्या तरेन वाडयले, म्हजी आवय ज्योती पालेकर पॉलिटिक्साक ती नवी ना, मेर्शेची सरपंचूय आशिल्ली, 2 टर्म सरपंच आशिल्ली, आनी आमकां ज्या तरेन वाडयले, आमच्या घरान सदांच एक हार्मोनियस कशें रावप हें शिकयताले. गोंयचो इथोस जो आसा, कम्युनल हार्मनी, ती आमच्या घरान सदांच आसतली. आमचे एका सायडीन शेजारी आशिल्ले कॅथलीक फॅमिली, एका सायडीन मुस्लीम फॅमिली आशिल्ली, आनी सगळे आसपास आमच्या घरान जेन्ना चवथ जाताली तेन्ना सगळे एकठांय बसून आरती म्हणप. आनी जेन्ना क्रिसमस जाता, आनी अजुनूय म्हाका सांगन दिसता की आमी ल्हानपणांतल्यान जे क्रीप करताले ते आज अजुनूय आमचे करता. आनी क्रिसमसाक म्हजे चली आजुनूय लेटर बरयता टू सँटा क्लॉज. आनी जेन्ना ईद जाता, जेन्ना खंयच्याय मुस्लीम बांधवाच्या घरान जितली बिरयानी जायना तितली घरान मजा येता. म्हाका खूब आवडटाय. लोकांक खबरूय आसा, आनी आमचे चिमलकार जे आसा ते सदांच म्हाका सांगता की ईद येवपाच्या दिसा बिरयानी पावतली म्हणून. दिस इज हाव वी हॅव ग्रोन अप इन द फॅमिली विच बिलीव्स इन कम्युनल हार्मनी, विच बिलीव्स इन ट्रस्ट. अँड आय थिंक दॅट इज हाव वी आर असोसिएटेड विथ पीपल ऑफ सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी. म्हजो बापायची जेन्ना हांव याद काडटा तेन्ना म्हाका खूब जाण लंडनाक जेन्ना गेलो लास्ट टायम गोवा फेस्टिवल, गोवा डे आसता त्या दिसा, कितलेशेच गोंयकार म्हाका थंय मेळ्ळे जे गोंयकार हांगा ऑपॉर्च्युनिटीज ना म्हणून थंय गेल्या. तेन्ना म्हाका कितलेशेच जाण आशिल्ले. आमचो गांव जो सांताक्रूज आसा, इट वॉज नोन फॉर गुंडागिरी, आनी लोक सांताक्रूजान तेन्ना येवपाक भियेताले, कालापुरा आसूं, मेर्शे आसूं किंवा चिंबला आसूं. आनी त्या वेळार बापूय मेर्शे हांगा शिकयतालो. आनी म्हाका अजुनूय याद जाता, म्हाका थंयचे लोक सांगता की सर म्हणून आमी हांगा आसा कारण सरान आमकां सुदरायले म्हणून. आनी आवर पॉलिटिकल जर्नी स्टार्ट्स फ्रॉम दॅट. एंड माय पॉलिटिकल जर्नी वेन आय वॉज 13 years old, एसोसिएटेड विथ डिफरंट पार्टीज, इन्क्लुडींग जेन्ना बाबूश हांगा काँग्रेस पक्षाचेर राविल्लो तेन्ना आमी तांचे खातीर काम केल्लें. हांव ताजो प्रपोजर आशिल्लो. आनी वेन आय कंटिन्यूड विथ दीस जर्नी इन 2022 आय कंटेस्टेड इलेक्शन ऑफकोर्स ऑन आम आदमी पार्टी. आनी म्हाका आयज एक गजाल सांगन दिसता, हांवें केन्नाच ओपनली सांगूं नाशिल्ली की एलायन्स आनी गोंयकार जे आसा हो विशय सदांच म्हज्या जिवाळ्याचो आसा. कारण भ्रश्ट भारतीय जनता पार्टीक जर हरयतले जाल्यार एलायन्स गोंयांत जावचे हे गोंयकारांचो जो विचार आसा तो सदांच हांवें फुडें व्हेलो. आनी ताजो प्रत्यय आमी लास्ट लोकसभा इलेक्शनाक कॅप्टन विर्यातो जिखलो तातूंत आमी पळयलो. आनी हे एलायन्साच्यो जेन्ना हांव गजाली करतालो खंय ना खंय तरी हांवें म्हज्या पार्टी कडेन, जेन्ना हांव ताका म्हजी पार्टी म्हणटा जे आम आदमी पार्टीचो जो अध्यक्ष आशिल्लो, तांचे कडेन खुबदां हे विचार मांडत गेलो. देर वर लॉट ऑफ क्वेश्चन्स वीच आय आस्क्ड, देर वर नो आन्सर्स. एंड आज सांगन दिसता की तांणी सांगिल्लें म्हाका की तूं पार्टी सोड म्हणून, बिकॉज आय वॉज
posing more questions, then they could answer. हांवें म्हज्या पार्टीक चीट करूं ना, but that why I am saying this is there are a lot of issues this constituency has seen, and the biggest issue this constituency has seen is the defection that has happened. आणि हाजो जो सूत्रधार, हाजो जो बापूय आशिल्लो तो भारतीय जनता पार्टी आशिल्लो, पण आज ज्या पार्टीन आयला नांव तांचें बदनाम जालें. आणि ही बदनामी पुसतली जाल्यार एक विश्वास निर्माण करपाची गरज आसा, तो म्हणजे परत विश्वासघात जावचो ना. आणि हांव जावं मना काळजांतल्यान सांगूंक सोदतां, हांव खुबश्या लिडर्सांक आमच्या मेळ्ळां, होच विश्वास घेवन फुडें सरपाक जाय. आणि जेन्ना आज हांव इंडियन नॅशनल काँग्रेसाचो भाग जाता तेन्ना सांताक्रूजच्या आनी गोंयच्या जनतेक एक सांगूंक सोदता गजाल, की जे लोक महालक्ष्मी समोर रावन, जे लोक दर्गा समोर रावन, जे लोक देव बोडगेश्वरा समोर रावन, जे लोक बांबोळच्या खुर्सा समोर रावन जाणी शपथ घेतली, तांणी देवाचीच शपथ मोडली ना, पण सांताक्रूज किंवा ज्या ज्या जाग्याचेर ते निवडून आयिल्ले तांचो विश्वासाक तडो दिलो. आनी ताका लागून देव तांकां माफ केन्ना करचोच ना, पण ती जनताय तांकां केन्ना माफ करची ना. आनी हाचे सगळ्यांचे सूत्रधार आशिल्ले भारतीय जनता पार्टी, हाजो विचार केन्नाच कोणी केलो ना. जेन्ना आमी आज हांव हे उलयता तेन्ना एक गजाल म्हाका सांगन दिसता कालापूरच्या लोकांक, मेर्शेच्या लोकांक, चिमलकारांक, की विश्वासघात हो शब्द म्हज्या डिक्शनरीन ना आनी केन्ना येवचोय ना. आज जेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाक जॉयन जाता तेन्ना I am not here to take anybody's space. I am not here to take anybody's place. I am here to learn from the leaders who are here. एक सगळ्यांत जुनो पक्ष म्हणून जो काँग्रेस पक्ष आसा तातूंत जशे बोडके सर आमचे तांचे पुत्र म्हजे बरोबर काम करतात, तांणी सांगलें की 1980-76 त्या आसपासच्यान आमी जुळ्ळा, म्हणजे जितली म्हाका वर्सां आसा तितले तांकां पॉलिटिकल एक्सपिरियन्स आसा. आनी त्या प्रकारचे लिडर इंडियन नॅशनल काँग्रेस आमची भारतीय गोंयचे गोवा प्रदेश काँग्रेस कमिटी आसा तातूंत जे आसा तांचे कडल्यान जे म्हाका शिकपाक मेळटलें तातूंतल्यानूच एक नवी राजकीय घडण म्हज्यान जातली. आनी तो विश्वास घेवन हांव जे फुडें आज स्टेप घेतला, आनी ज्या तरेन 3 दिसाच्या हातून जे म्हजे आज वॉलंटियर्स हांगा आयल्या ते पळोवन मन भरून येता. मना काळजांतल्यान तुमकांय देव बरें करूं म्हणटा. आमची जी सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा खंय ना खंय तरी एक ताका शाप आसा अशें सदांच लोक म्हणटा, कारण जो निवडून येता तो केन्नाच फाटीं वळून पळयना. गोंया मेर्शेन खूब विशय आसा जे विशय म्हाका दिसता सुटावे जावपाक जाय जाल्यार खूब कितें कितें करचें पडटलें, खूब करपाची गरज आसा. आनी ते करतलो जाल्यार आमी कांय गजाली लक्षांत घेवपाक जाय. वेगवेगळे विशय आसा, म्हाका दिसता आमचे बाकीचे लिडरूय त्या बद्दल उलयतले, पण म्हाका सांगन दिसता की एक येदे व्हडली पणजेक लागसार हांगच्यान पणजे दिसता, पूण पणजेकारांक मेर्शे केन्नाच दिसली ना, कालापरा केन्ना दिसली ना, सांताक्रूज केन्ना दिसली ना. आनी म्हणूनच हांगा जो निग्लेक्ट जाला तो जर बदलतलो जाल्यार काँग्रेस पक्षा शिवाय दुसरो पर्याय ना. गार्बेज इशू आसूं किंवा येदे व्हडले जागे आसूनी मार्केट ना आमच्या हातून, एक हेल्थ सेंटर ना. हेल्थ सेंटर वेलकम बाब एल्टन, थँक यू सो मच. I really feel it's a blessing that the 3 representatives, 3 MLAs of Congress are here to bless me. पार्टीचे प्रेसिडेंट आसा, गोंयचे इन्चार्ज आसा, गोंयचे स इन्चार्ज आसा, आनी बाकीचे जे लिडर्स हांगा बसल्या ते पळोवन एकूच गजाल दिसता की दिस इज द कॉन्फिडन्स दॅट आय एम गेटिंग, दिस इज द बॅकअप दॅट आय वील हॅव टू मूव अहेड इन लायफ. आनी ही पॉलिटिकल जर्नी जेन्ना आमी फुडें व्हरतली, आज शुक्रार, आज वर्किंग डे असल्या कारणान खुबशे लोकूय आज आमचे वॉलंटियर्स असे ते पावले ना, पूण ऑर्गनायझेशन जे आसा काँग्रेस पक्षाचे ते बळकट कशें करप, ते कशें फुडें व्हरप. आज जे हांगा एज अ पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून हांवें जे 4 वर्सां काम केल्लें तातूंत हांवें खुबशे लोक जोडल्यात. खुबशे लोक असे आसा जे गोंयभर आसा जे आज काँग्रेस पक्षा कडेन जुळपाक सोदतात. आनी म्हजी जबाबदारी ती आसतली, हांव हांगा कितें पोजिशनाच्या निमतान पण एक कार्यकर्ता म्हणून आज जेन्ना हांव काँग्रेस पक्षाक जुळटा तेन्ना एक कार्यकर्ता म्हणून म्हाका जी जबाबदारी काँग्रेस पक्ष दितली, जो आज म्हजो पक्ष आसा जी आज दितली, ती जबाबदारी पेलपाची पूर्ण ताकद म्हज्यान आसा. तो म्हणजे तुमी सदांच विश्वास दवरात.
आमी खूबशें काम केलां, काम करत आसा. मेरशेन हेल्थ सेंटर ना म्हणून जेन्ना ही गजाल जाली तेन्ना फाटल्या वर्सा म्हज्या बर्थडे दिसा हांवें हांगा क्लिनीक सुरू केलें, जें स्वखर्चान हांव चलयतां आनी अजुनूय चलता. हांव तुका कितल्या जाणांक खबर आसा आसत, पूण ह्या क्लिनिकान डॉक्टर्स आसता, स्पेशलिस्ट आसता आनी ऑन एवरी ट्युजडे, एवरी मंगळारा ASG आय हॉस्पिटल जें आसा, वन ऑफ द सुपर स्पेशालिटी आय हॉस्पिटल. कारण तुमी केन्नाय JMCन वचून पळयात जाल्यार आय जे आसता, आयचे OPD आसता त्या दिसा 250-300 लोक सकाळी 5 संक आसता. हांव एकदां डॉक्टराक मेळपाक गेल्ले कडेन आमी तें पळयलें आनी हांवें चिंतलें की ही गजाल हांगा फुकट जावपाक जाय. सो आय रन अ क्लिनीक which is on every Tuesday eye clinic from 10 to 6, where ASG's entire machinery is here. They take care of your eyes, and entire things are free of cost, not a single rupee you have to spend, right from taking the patient from my hospital, from my clinic which is there, which is now going to be part of a Congress पक्षाचो clinic. आणि थंय जी कॅटरेक्ट ऑपरेशन जाता, म्हाका मान दिसता आनी बरें दिसता सांगपाक की आज पर्यंत 100 वयर ऑपरेशन आमी केला. आयच्या दिसा सुद्दां 4 जाले. आणि हांव सदांच सांगता की समाजकारणांतल्यान राजकारण घडपाक जाय. आज काँग्रेस पक्षाचो जेन्ना पाठिंबो आनी जे अशा प्रकारचे लिडर्सांचो जो बॅकअप आनी बॅकींग जेन्ना म्हाका मेळटा तेन्ना एक गजाल दिसता की देर इज लॉट टू अचीव. एंड इन दीस पाथ ऑफ माय जर्नी इनटू पॉलिटिक्स देर इज लॉट that I need to learn from the leaders that are present here. हांव देव बरें करूं म्हणटा की म्हाका तुमी इतल्या खुशीन आज तुमच्या काळजान तुमच्या पार्टी भितर स्थान दिता. हांवें थंय बरयलाय, वेलकम्स एडवोकेट अमित पालेकर टू द फॅमिली. दिस इज माय न्यू फॅमिली. दिस इज माय फॅमिली टील आय रिमेन इन टू पॉलिटिक्स, टील आय एम अलाइव अँड टील माय लास्ट ब्रेथ. विश्वासघात हो केन्ना जावचो ना. आणि पुढे हे सांगून दिसता, आय विल ऑल्सो रिक्वेस्ट माय लिडर्स दॅट the party, when they welcome me with this, there should be the same thing, same energy, that we should go ahead to give a change that Goa deserves. Goa deserves a change. गोंय जर अशेंच उरलें, गोंय जर भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारा सकयल उरलें आनी एक जर टर्म उरलें जाल्यार जे इल्लेशें उरलां पळय गोंय आमचें तेंय उरचें ना. आनी तें जर फुडें वचपाक जाय जाल्यार आमकां एक काँग्रेस पक्षा शिवाय दुसरो पर्याय ना. देव बरें करूं. आमचो अमित बाब काळजान सुणिल्लो आनी आमकां भास दिली, तो आपूण कसोच भायर सरचो ना म्हणून ताका वेलकम करता. आनीक फुडें दोन